The Mapsa fish market and its surrounding area have fallen into a deplorable state, with garbage piling up and unhygienic conditions causing growing concern among locals and vendors. Following repeated complaints, the health department has served a final notice to the Mapsa Municipal Council, directing it to clean the market within 7 days or face strict action. हांगा पळय हांगा वचप थंय जे प्रकार आसा हांगा मुद्दम पयले हांगा या हांव मुद्दम दाखोवंक सोदता हे आतां टॉयलेट सुलभ शौचालय हांगा आमी जर पळयत फाटल्यान जी लेन आसा त्या बाब शेखरांनी हांगा सुद्दां शूटिंग तुवें घेतिल्लें फाटल्यान लेन जी आहा न्ही सगळे थंय मुततात घाण करतात आतां सुद्दां ती फिश मार्केटांतली एक ती हे आसा पळय वेंडर ती येवन गाळी मारताली की सगळे कडेन मुतता म्हणून ते बंद करा म्हणून ताजी घाण जाता दुसरे हांगा जे उडयता ते कित्येक दीस असो कचरो हांगाच पडिल्लो आसता फाटीं आमी एक भायर सुद्दां व्हिडिओ केल्लो हाज्या बाब शेखरानूय केल्लो की थंय जे वेजिटेबल आहा ते उडयतात पळय ताजो जो वेस्ट आसा वेजिटेबल वेस्ट ते जे भायर उडयता ते कित्येक दीस व्हरना ताका अशी घाणी पडिल्ली की थंयच्यान लोकांक चलूंक त्रास जाताले अशें थंय जाल्लें मागीर फाटल्या तेंपार आमी हांवें शेखरान हांगा तो आजोय व्हिडिओ तो सांगले की लिफ्टीचे हांगा कित्येक 20-25 लाखाचें सामान तशें डंप केल्ले थंय येवन लोक रातचे मुतताले थंय संडासाक बसताले थंय न्हिदताले थंय थुकून पान खावन उडयताले अशे गलीचे प्रकार थंय जाताले आतां तुमी हांगाय आहा पळय पळय आतां ही लिफ्टी खातीर प्रोविजन केल्ली ते सामान थंय कुसले त्या सामान हांगा पडले हांगा सगळी घाणी मुद्दम परिस्थिती थंय चुकतात कोण मुततात कोण आनी कितें करतात आनी ती रूम थंयच्यान ते हाका लिफ्टीक प्रोविजन केल्लें अरे तुमकां समज जायना ते दार घालान लॉक करा मरे फाल्यां खंय घाण तुमी भितरच्या थंय घाण आसतली तातूंत जळारी जाता आनी कितें जाता ते हाज्याच खातीर जाता न्ही हेल्थ हॅजार्ड हांगा पळय ही उदकां सगळीं व्हांवून येता हांगा लोक उदता कांयच प्रोविजन ना कसलेंच हे केन्ना खंयच्या तेंपार कोणें साफ केल्लें देव जाणा हांगा मेंटेन कोण करता एकदां करतकच पळय ही मेंटेन करनाका अशें पळय मरे काय पडले सायडीन भरपूर आहा हांगा पळय काय सुद्दां काय पडले म्हणजे केन्ना धुवपूच जायना हें अशी परिस्थिती आसा दिया मरे कोंकणी आनी बरें बरें एजन्सी कोण कोण आहा तांकां दिया क्लीन करपाक हे पळय हे सगळी घाण हे टायल्साचो कलरूच चेंज जाला त्या कोटाचो ही सगळी लिकेज जर फाल्यां हाजे कुडके पडूंक लागतले ह्या स्लॅबाचेर मेंटेन म्हणटा ते मेंटेनन्साचे कोणूच दिसना हांगा मेंटेन म्हणटा ते कांयच करिना गजाली बांदून सोडल्या पुरो हे सगळे पळय हे सगळे हांगा पडटा हांगा घाण उरता हांगा चलता मनीस तो सुद्दां स्लीप जावन पडूंक शकता जाणटो कोण बाबडो येत जाल्यार अशी परिस्थिती हांगा आसा ही फुडे घरा करूंक शकता बंद करा मरे हे ओपन आहा हय ही परिस्थिती पळय सगळी ओपन इतलो ते ओपनूच आशिल्ली ती लिफ्टीचो प्रोविजन हो लिफ्टीक ताणी प्रोविजन केला वयर कितें हॉल येता तो हॉल केन्ना तेंपार येतलो तो हॉल बांदसर ही बिल्डींग जातली मोडकळीक पावतली मरे हे अशी जर परिस्थिती हांगा जाली उदक गळटा ते स्लॅबाचे कुडके पडूंक लागले वयर तो हॉल आसतलो सेफ तो तेन्ना बांदपाचो न्ही हे पळय हे हांगा पळय मरे म्हापसा काय कोल्हापूर मार्केट हे पळय सगळे थुकून ते हे केला आनी कोण ते साफ करपी ना प्रत्येक कॉर्नर आसा पळय थंय तुका घाण दिसतली प्रत्येक कॉर्नराक हांगा घाण थंय पळय त्या कॉर्नराक थंय कितें डंप करून दवरला ट्यूबलायटी पळय हे अशें हे कितें मेंटेनन्सूच करिना मरे सोपो घेता सगळे घेता मरे म्युनिसिपालिटी आनी तेवढी शॉपां बंद आहा ती चालूच जमना ते हेवी ते पळय मार्केट बंद बाजारात बसून पूर्ण हांगासर भितर हांगासर बाजारात नुसतालो पयलो विषय आसा पळय तो आतां उदकाचो आमी पळयलो की सगळी उदक हाडटात पळय सुलभा कडल्यान पूण उदक प्रोवायड जायना हांगर उदक प्रोवायड जायना तुमकां तुमी म्युनिसिपालिटी ते बांधले न्हू लोक सगळं जाय सगळ्यांक सारकें मेवना उदक
पूण येता टेपाक उदक येता ते पगार काही येईना, आता कोण ना? आम्ही जेवपाक सुद्दां चलना नुस्तें आमी व्हरोंक येता पण आमकां जेवपाक सुद्दां चलना हें पळोवन हें कितें केलां हें कितें बुरशेपणान हें कितें हें अशें खातान कितें घे हिंगा थुकोंक हिंका बोल्सान थुकोंक लावपाचें तुमी न्हू हें सांगा गोवोरमेंटाक हें कळोनी आनी मेन म्हणजे आमचो म्हापशाचो कांय करिना आमदार अशें हांव म्हणटा पण तो करता जाल्यार तेणी दाखोवपाचें आपूण कितें करता तें सगळे रस्ते बाजारान येवपाक इतकी घाण येता बाजारात नुस्तें जर वाज येता रावतली घरा कडेन कोण येना जाल्यार बाजारान येवचें पडटा आनी नुस्तें व्हरचें पडटा हरशीं आमकां म्हापसा कितें 5 मिनटाची वाट पण हांगा पांय घालपाक कितें दिसता हे दृश्य कशें हे दृश्य तेन्ना तुमी पळयलें तेन्ना कळ्ळें कितें आमी आतां पयलीं कांयच करूंक शकना न्हू आमी हेणीन पळोवंक जाय तुमी आतां सदीत घो जाल्यार सदीत बाबडो घालता पण तेणीन मात तरी लक्ष दिवंक जाय पेंटींग तरी कर आनी तिका फायन घाला हांव म्हणटा फायन घाला ते खाता अशें कुच करून थुकता सायडीक पयलीं सुद्दां ना बाबा लोक चलता काय ना ते बाजारान येता बाजारान भाजी घेवन पळयता जाल्यार पच्च करून गाडी घेवन वयता उदक आंगाचेर उडयता फुडलें शाणपणां सांगतात आनी मेन म्हणजे भायले लोक भाटी म्हणिना पण भायले लोक आमकां खूब गोंयकारांक त्रास करता इतके बुरशेपणां तेंच्या गांवांत हरशीं जाल्यार ते बुरशेपणूच करता पण हांगा सारकेंच तेंचे म्हापसा जाल्यार एक आमची एकूच ही आहा सिटी म्हापसा इतकी बुरशी आसा आनी हांगा पासून वयतले न्हू थंयसर आमच्या पेडण्या सगळ्याक सगळें क्लीन आसा फक्त म्हापशान आमच्या हांगा कित्याक अशें म्हापशेकार कांयच करिना फक्त तेणी हे भरून दवरले आपले भायले लोक आपली वोट बँक करता तेका म्हाजे कडेन तेज्या कडेन म्हाजें दुस्मान की कांय ना हांगले नांव आळदोणचें पण म्हाका हांव सदीत पळयता म्हापसा इतकें बुरशें कित्याक कांयच करिना कित्याक रस्ते खणलेले आसता तेंचे गाडी जर तारी कडेन तुवें पळयलय चवथी कडेन अशें जालें म्हाका अशें तुजो फोन करून तुका आपयत तारी कडेन आमी 2दा हांव पडपाचें वाचलां तारी कडेन सगळे रस्ते आयज फोडले गेले न्हू बेश्टे भरून दवरता दुसरे दिसा पावस गेलो काय गेले तो पळयता आसतलो तेका राग येता आसतलो म्हाजो सगळ्यांचो तेका राग येता आसतलो हांव तेका ब्लेम करिना पण तो इतकी वर्सां बापूय तरी तेजो काम करी हँडल करता तेजो चेअरमॅन तशेंच जो मार्केटाचो सुपरवायझर आसा तेंच्यांनी रेजिग्नेशन दिवपाचें तेंकां जर मॅनेज जायना आनी 7 दिसां भितर क्लीन करता इतपर्यंत ही परिस्थिती येयली कित्याक म्हापसा फिश मार्केट म्हणजे जाल्यार बार्देशांतलें एक सगळ्यान व्हडलें मार्केट आनी आतां सवकस नोटीस काडीसर कित्याक इतली वर्सां ही साफ सफाई जावंक ना आनी अचानक ह्या 7 दिसां भितर ही साफ सफाई जातली अशें दिसता आनी जर बंद जालें जाल्यार केदी व्हडली लज जावंक शकता ही शोकॉज नोटीस न्हू ही फायनल क्लोजर नोटीस ओके फरक आसता शोकॉज नोटीस आनी इन्स्पेक्शन जाल्ली ती 10 तारखेक जाल्ली 10 तारखेसून आतां 20-22 दीस ऑलरेडी आमकां गावले जाल्यार हे 20-22 दीस आमी कित्याक न्हिदून रावले तितूंतले तूं 5 दीस दिवाळेचे काडून घे इवन दिवाळेच्या टायमाक मार्केटान लक्ष्मी पुजन जाता ह्या परिस्थितीन लोकांनी लक्ष्मी पुजनूय केलें आमी जर त्याच परिस्थितीन रावूंक सोदता आनी अशेंच फुडले दीस काडूंक सोदता जाल्यार तें मार्केट बंद जावपाकूच जाय कित्याक जसो टायम फुडें वयता तसो आमी आमचे सरावंडींग आनी आमची परिस्थिती इम्प्रूव करपाक जाय आनी त्या खातीर लोक निवडून हाडटा आमकां आमचे जर इलेक्टेड कावन्सील आसा जे आमी म्हणटा इलेक्टेड एक्झिक्युटीव जे आसा आमच्या कावन्सिलाचे तांकां जर तेंचे एसेट्स हे आमचे एसेट्स म्युन्सिपालिटीची बिल्डींग आमची एसेट म्युन्सिपल मार्केट आमचे एसेट हे एसेट आमी सांबाळपाक जाय जशें आमी आमचें घर सांबाळटा